म्हाजेर येयल्ल्या नेगेटिव्ह न्यूजा खातीर खंयच्याच एडिटराक आनी रिपोर्टराक चुकून सुद्दां फोन करूंक ना, ह्यान फुडेंय करचो ना हांव परत सांगता. बट तांच्यांनी व्हेरीफाय करचें खरें कितें आनी खोटें कितें तें. सत्य कितें हें लोकांच्या मुखार येवपाची काळाची गरज आसा. आनी जर तें येयलें नासत जाल्यार तो खूब मोठो प्रॉब्लेम जाता. आय हॅव सफर्ड, आय हॅव गॉन थ्रू दीस. म्हणून म्हाका दिसता की सदोदीत पत्रकारितेन बरयता आसतनाय बी दोनूय बाजू पडताळून पळोवच्यो आनी ताज्या उपरांतूच बरोवचें. एकूच बाजू फक्त बरोवची ना अशें म्हणना. हायप घेवपा खातीर आनी खप वाडोवपा खातीर किंवा हायलायट करपा खातीर एखादी न्यूज येता दॅट इज नॉट अ न्यूज. बट द रियलिटी जर कितें आसत जाल्यार डेफिनेटली यू हॅव द रायट म्हणजे टू रायट इट म्हणटा तशें तें तुमी करचें. हांव तितून कांयच म्हणचो ना. हांवें केन्नाच खंयच्याच म्हणजे आजुनूय हांव परत फर्मली सांगता म्हाजेर येयल्ल्या नेगेटिव्ह न्यूजा खातीर खंयच्याच एडिटराक आनी रिपोर्टराक चुकून सुद्दां फोन करूंक ना, ह्यान फुडेंय करचो ना हांव परत सांगता. बट तांच्यांनी व्हेरीफाय करचें खरें कितें आनी खोटें कितें तें.